चलो बाबा काळींग खावपाक. नमस्कार, मी गोंयाची शुभा नायक. 2 चॅनलां आसा. आज हांवें बरे 140 रुपयाचे काळींग हाडला. कितें आं ते सोंपोवपाचें कशें तें चिंत्तालें हांव. तुमी येता काय खावपाक? या काय बरें. कित्याक तुमकां दाखयता हांव, तुमकां खावपाची इच्छा जावची. कितें आतां जेवण कमी चलता गरमीन, आतां असलेंच खावपाचें. कितें आतां कितें खावपाचें गरमीन? फ्रूट खावपाचें आनी भाजी. शीत जेवपाचें ना. शीतान पोट फुगता, परत परत तान लागता. एकदां मनीस मेलो काय गेलो. खावन घेया. कितें खाता तें तुमचें आनी उरता तें तेका जंग लागतली, पयशांक जावं कितें अशें. पोटल्यो साटल्यो खावन घेया. 140 रुपये. कितें बरें आसा, तांबडेच सामके आनी गोड. हें म्हाका दिल्लें आं. हें म्हाका आयदन दिल्लें. म्हणून हांव तुमकां आवडलें म्हाका काळींग हें. तुमकां म्हटल्यार खावपाची इच्छा जातली दाखयल्या उपरांत. खाया. खाता तें जिवाक लागतलें. ही पळय येता दीसभर. ही पळय दिसभर येता. फालसन आमच्या घरान.